नमस्कार और कार्बिना बारबोसा तुमका हेराल्ड टीवी चा कोबरा पुत्रा कियो का दीता कलंगूटचे पंचायतीन शिवाजी पुटले आड काडिली नोटीस सरपंच जोसेफ सिक्वेरान फाटींग घेतली. सरपंच सिक्वेरान सांजे नोटीस फाटींग घेवन लोकां लागीं माफी मागली. मंगळार दीस कलंगूट पंचायती मुखार शिवाजीचे मोगी पुटलो काडून उडोवपाचे नोटीसीचे आड एकठांय जाले आनी वातावरण तान जाले. ते नोटीसीन 10 दिसां मोदे शिवाजीचो पुटलो काडून उडोवचो अशें म्हणले. धर्मांची भावना दुखयता अशें सांगून निशेध मारूंक एकठांय जालोल्यांनी मागणी केली. परिस्थिती तान जाल्ल्यान कायदो आनी मांदावळ सांबाळूंक पंचायतीशी पुलिसांक नेमचे पडले. आमचे धर्माचे लोक, आमच्या देशाचे विरोधी लोक, आमच्या धर्माचे विरोधी लोक, हे नालायक लोक, हांच्या पोर्तुगेज पोर्तुगाज एम्बसी व्हरून स्टॅम्प मारून हे गेले स्टॅम्प वसा पोर्तुगाल. हांच्या धाडपाची टायम येयलो आहा. आज टायम आया हे लोक भेटले का पोर्तुगाल जाणार. इतकी तयारी करो इनका भारत करो या तयारी करो. भायर एक रिक्वेस्ट करूनी बाबा आमच्या महाराजा कडे किती म्हटला किंवा लेटर दिला त्याने त्याने ते रिवोक करचे आणि आमच्या महाराजाक माफी मागची आणि आमचं हिंदू आराधना करून ते काढत गावताना. आणि मागीर रिस्पॉन्सिबिलिटी हिंदूची ना हितून फुडे जाता कलंगूटूक न्ही अख्ख्या इंडियेत एक शिवाजी महाराज हांगता आणि प्रकाश करेकर फॉर हेराल्ड टीव्ही. बापोले लागसार मोर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटीच्या उदकान वाडाचो मारिना प्रोजेक्ट चालू करूंक दुसरी वाट उक्ती करून सोमार दीस मोर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटीन धोको दिवपी यूटर्न मारलो. बाबोली लागसार मोर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटीच्या उदकान AHOY मारिना तयार करूंक मुंबईच्या MS कारगवाल कन्स्ट्रक्शन प्रायव्हेट लिमिटेडान सुचोवणी बरोवन दिल्या. दारगाळ चालवल्या अपसेकान मालगाडो नागरीक मोत्तोच केस त्या उपरांत फुडें वचूंक ना ती पळोवन फुडले उपाय घेवंक वावुरपी राजकी फुडारी आनी थंयचो लोक एकठांय जालो. त्या सांगातान पेडणेच्या पुलीस स्टेशनाच्या पुलीस इन्स्पेक्टराशी गेले आनी केसी विशीं कसली उदरगत जाल्या ते विचारले. 5 दीस जावन लेगीत कसलोच उपाय घेवंक ना देखून निराशी जालोल्या लोकान आपणाचे प्रयत्न करूंक निर्णय घेतलो. केसी विशीं डेप्युटी सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलिसाक भेटून आनी ताका मेमोरेंडम दिवन ताचे कडेन भासाभास करूंक ह्या जोब्यान आपणाचे मन उक्तायले. मारप एक ड्रामा करप आनी कोणाक एक आतां पळय ते 150 लोकांचेर तेणें आतां सांगलां की 150 ते 200 लोकांचेर तो आतां FIR करता. कितें अनलॉफूल असेंब्ली पुलीस म्हाका एक सांग ते लोक बेकार आशिल्ले थंय ते 150 लोक आयले ते. आरे थंय तांचो गांवचो एक भाव गेलो एक्सिडंटान म्हूण ते लोक ते जमले म्हूण तुमी तांचेर केसी करता आनी कॉन्ट्रेक्टराचेर केसी ना. काय सेटींग जालें कॉन्ट्रेक्टरा बरोबर काय वयल्यान दबाव आयलो. म्हाका म्हजो मुख्यमंत्र्याक प्रश्न आसा की आज येदो व्हडलो फेटल एक्सिडंट जालो त्या कॉन्ट्रेक्टराचेर केस कित्याक जायना. स्थानीक आमदार व्हडले अड्डे फुडोवन सांगतालो मरे की हाजेर राजकारण करनाका म्हणून. आमी राजकारण करपाक येवना, आमी आयिल्ले सेफ्टी ऑफ द पिपल ऑफ थंय कोण भोंवता ताजेर ताणें उत्तर दिवचें. आपूण आमदार आसा, आपूण सगळें पळयतलो आनी तो बाबडो थंय वतालो देवान. आरे खंय जाय थंय तुमी देवाक हाडा, नाका थंय देवाक हाडनाका. तुमचोच आमदार थंय देव आज फाल्यां करतालो, आतां होय स्थानीक आमदार देवा हाडपाक लागला.
सो आय थिंक दीस हे तुका निवडून दिला तू लोकप्रतिनिधी तू सगळ्या मतदारसंघाचो लोकप्रतिनिधी असली भाषा यूज करनाका देवाची रिस्पॉन्सिबिलिटी घे तुझ्या मतदारसंघाचो मनीस आज इनोसंट मनीस हांव म्हणटा हत्या केल्या ताची हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी घे आपल्या विरुद्ध उलयता तेजेर एफ आय आर जातली आता एफ आय आर हेजो प्रश्न ना एक कुटुंब जेणी जीव घालयलो आणि ती इन्व्हेस्टिगेशन करूंक ना आणि आमकां ते म्हणटा व्हेरिफिकेशन खंय आता करता खंय व्हेरिफिकेशन आता पांच दीस त्या ड्रायव्हराचो खंय हांगा व्हेरिफिकेशन आसा पुलीस रिपोर्ट काय ना तो करता म्हणटा तो आणि तिणें एश्युरंस दिला की आयज सांचे तुमच्या फुड्यान सांगला आयज सांचो जर तो अरेस्ट करिना तेका आयज सांचे तिला अरेस्ट करिना जाल्यार आमचो फुडलो मोर्चा परत हांगा आसतलो कारण आणि हो व्हडलो आसतलो कारण हे इन्सिडंट्स आमी पळयता की रस्त्यार कितलेशे एक्सिडंट जाता लोक जीव वयता आनी स्पेशली जीव वयता कोणाचो आमच्या लोकलांचो वयता आनी जे ट्रॅफीक मॅनेजमेंट आनी हे करपाक जाय जे हे म्हाका दिसता गव्हर्मेंट फक्त आपली चलना दिवन आपले फक्त इन्क्रिमेंट करपाक लागल्यात आनी तेचेर सेटींग करून टोटल कमिशन करपाक लागल्यात आनी तेचे सेलिब्रेट करप मागीर पी आय कडेन उलोवप केलें तेन्ना तो परतून परतून एकूच सांगता की इन्वेस्टिगेशन चालू आसा आयज इन्वेस्टिगेशन चालू आसा हे सगळें मातशें वातावरण थंड जालें काय मागीर तें सोंपयलें आयज पेडणेकार आमी सगळे काबार जाल्ले आसात पेडणेकारांक कसलोच फायदो आयज मेळो ना हांगा आयज इतले प्रोजेक्ट येवन हे एअरपोर्ट येवन ना जाल्यार आनी कितें येवं आयज हेचो पेडणेकारांक सगळें आयज मेरेन लुकसाण जाल्लें आसा ना कितें जॉबाचो फायदो ना आनी कसलोच फायदो तर आयज ह्यो इन्सिडंट जालो तेच्या लोकलांचेर आयज केसी घातल्यात आयज लोकलांचेर केसी घातल्यात तेन्ना आयज जितेन गांवकारान आयज तेंच्या नजरे मुखार हाडून दिले की काही एक्यूज म्हणून हेंच्यानी जे कितें पळय नांवां बरयल्यात ते हांगा नात ते इन्सिडंट जालो तेन्ना ते नात तरी तेंचें नांव हांगासर मेन्शन केलां हें कितें कोणाच्या सांगणें वचून केलां आयज कोणाचो दबाव आसा हेंचेर आयज हें जें कितें चल्लां पळय तें म्हणटा कितें फुटेज पळोवन आमी कंप्लेनी घातल्यात फुटेज पळोवन घातल्यात जाल्यार आमदार थंय आसा आमदाराचेर कितें घालूंक ना आमदारूय त्या फुटेजीन दिसता तेचेरूय घालपाक जाय आसले आयज तो सांगता सेटल केलें कितें सेटल केलें आयज लोक आमचे काबार जाले अशे इन्सिडंट जाले कितले मकबूल मालगीमनी फॉर हेरल्ड टीवी कालांगूट कोबरा वाडो 200 वर्सांचे वडाचे झाड उमटान उडयला ताचे आड कालांगूट रावप्यांनी आणि वावुरप्यांनी एकठांय येवन मनीस सांकोड केली गांवच्या लोकांक बिल्डरांक ते वडाचे झाड आसले तशे परत जाग्यार घालचे म्हण शिटकावणी दिल्या आनी करिना जाल्यार उंचल्या कोर्टान ताची आड केस घालतली म्हण सांगला ह्या विशयान सरकारान मोदी पडूंक गरज ते कोच्चे म्हण वावुरप्यांनी विनंती केल्या फुडें पळयात दुसऱ्या सायडीसूनच काम करता कॉमन पर्सनाक आणि नेचराक लागून काम करिना असे एक सारखे एक कळून येला या हेचेर हांव चड उलयना एकूच रिक्वेस्ट घेवन येयलेलो आसा आम्ही डिमांड केला आमच्या मेमोरंडमान की हो जो वड उडयला मुद्दाम करून तो रिस्टोर करचो आणि रिप्लांट करचो त्याच सुवातेर दुसरे कडेन ज्या जाग्यार आसा त्याच सुवातेर हो रिप्लांट करचो आनी रिस्टोर करचो म्हणजे जर एक आमी संदी दिता ह्या बिल्डराक की ह्या येता त्या 15 दिसां भितर जर तो रिस्टोर करता त्याच्या स्वखर्चान आनी तो त्याचो प्रोजेक्ट थंयसरलो एक्सकवेशन केला 8 मिटर हे 8 मिटर एक्सकवेशन कोणीन तांकां पर्मीट केला ते आमी नोके पण टीसीपीन त्याका ऑलरेडी शो कॉज नोटीस काढलेली आसा आमी हे पळयतले बाबा तो रिस्टोर जायना जाल्यार तो प्रोजेक्ट थंयसर केन्नाच येवचो ना दॅट वी हॅव टू कम टुगेदर अँड वी हॅव टू सी इन टुडेज मॉडर्न टेक्नॉलॉजी द गव्हर्मेंट हॅज लॉट ऑफ मनी ओके इन टुडेज मॉडर्न टेक्नॉलॉजी द ट्रीज कॅन बी ट्रान्सप्लांटेड अँड द ट्रीज कॅन बी रिस्टोर्ड टू देअर ओरिजिनल पोझिशन So let us request the government to intervene in this matter. Now the deputy collector has given order and all this. We know how it is given, how the orders are given, what goes into it. Okay, so it should be restored. And the fight should be on. The last resort, of course, is the court and NGT. But before that, the people's strength can save the trees. It can be restored. So we have to and it is must be very old tree can make out so together we'll send a signal that we will restore we will fight till the tree is restored to its original position and the technology is so we have so advanced technologies
दॅट इट कॅन बी रिस्टोर्ड. सो सगळ्याकडे मागता की वी विल डू विल सी टू इट दॅट इट इज रिस्टोर्ड टू इट्स ओरिजिनल पोझिशन. देव बरं करू. प्रकाश गडेकर फॉर हेरल्ड टीव्ही. दर दिसा गोंयांत भिरांकूल अपघात जालोले पळोवंक मेळटात. राज्यांत ह्या अपसग्यांनी खुबशे जाण सदां काल जखमी जातात. रस्त्याचे बाबाट परिस्थितीक लागून रस्त्याच्या अपसग्यांत सांपडटात ताचे खातीर सरकारान कॉम्प्रिहेन्सिव्ह कॉम्पेन्सेशन पॉलिसी सुरू करूंक फावो वो ना ते विशीं टीम हेराल्डान गोंयांतल्या साबार नागरिकां कडच्यान मतां घेतलीं. हीं मतां आयचे स्ट्रीट वॉयसीस हाचे केरीत कार्यावळींत तुमच्या मुखार मांडटांव. Is there any need for the government to make any good compensation policy for those who get accidents because of bad road? Yes, because technically it's their fault and they are not fixing the road properly for sure. That's the reason accidents are taking place. So technically they should be blamed for it and they should also technically give free treatments for people who actually fall. As per saying that government should give compensation for the people commit accidents due to bad roads. Yeah, in Goa the roads are very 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 bad, and if you meet an accident, whether it is self or not self accident, but if you see in Goa, it's been always a big number of road accidents happening, especially the people who are outside us, even of Goans, because people are going so fast pace that they don't know what they are doing also on the road. And even the roads, if you go to anywhere in Goa, like for example like Pedem, Girin or even Param, Apsa, some of the roads are not in a proper condition. So these happen occur and people tend to fall down and they injure the body parts, and sometimes the people don't have financial backing to give them help like here. And I feel government should help them in more way, at least give them some amount of money so they can recover. You see, the policy which is right now existing in whole of India, you can say in Goa also, it is just a penalty. The things and the expectation of the cases should also be in the compensation, and the expectation of the cases should also be on streamline on that matter. सर, कित्याक खुबशे आतां जे आमी रोड एक्सिडंट जातात पळय ते बरे कामांक वचपी मनीस आसता, ते जेन्ना मागीर रोड एक्सिडंट मेळटा आनी घरान उरता तेन्ना दोन ते तीन म्हयने अशे बेडार आसता, तेन्ना तेंचे ते घरा भोंवत चलपाचो आसता खबर आसा, तो खंय तरी स्टॉप जाता. सो हाचेर कितें तरी सरकारान पळोवपाक जाय न्ही. पळय सरकारा कडेन जायते भाशेन स्किम्स आसता, स्पेशली फॉर आतां इतलें ट्रॅफीक जाल्ल्या कडेन आय कम ब्रीफ टायम. इतलें ट्रॅफीक जाल्ल्या कडेन हायवेज जाल्ल्या कडेन एक्सप्रेस वेज जाल्ल्या कडेन आनी हाय एंड वेहिकल्स आहा, स्पीड्स आहा, हितून पळय जायते जाणांक एक्सिडंट जाता. आनी ते एक आपणाचो हें जावन आसतात, हँडिकॅप जावन घरान आसतात, सोल ब्रेड विनर. हेचेर गोवमेंटान जाय ते एक्शन घेवपाचे, हें दिवपाचें आनी तेका कॉम्पन्सेट करपाचें बाबा हें. एट द सेम टायम तेका इन्शुरंस ह्यो पॉलिसी काडपाची, ज्यो इन्शुरंस करून तेका बाबा वेहिकल ज्यो न्यू भायर काडटा आसतना बाबा इन केस ऑफ एक्सिडेंटल म्हणून ह्यो पॉलिसी काडपाची, कितें बेनिफीट दिवपाक. पळय हालीं जे केसीस जे घडले आमच्या हांगा नॉर्थ गोवान, जे कन्स्ट्रक्शन चालू आहा मोपाचे आनी बाकीचे प्रोजेक्ट्स येता, ती गाडयो जे आसा हेजे कंपनीजांचे ज्यो गाडयो आसा तेंकां स्ट्रिक्टली तांचेर गोवमेंटान न्हू सारके वॉच दवरूंक जाय की बाबा हे लिगल आसा काय ना, तांचे इन्शुरंसीस आसा काय ना, त्यो गाडयो हेल्दी आसा काय ना, आनी त्यो गाडयो वयतले आनी येतले तेजे मॅनेजमेंट स्कीम आसता की एक ह्या टायमान ह्यो गाडयांचे मुवमेंट आसतलो आनी त्या टायमान आमचे जे लोकल पब्लीक आसा ताका आरटीओन कसो मॅनेज करपाचो, दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी तेजे उपरांत आतां जे केबल घालपाक जे खणलां तेंच्यांनी खणलां आनी आतां जाले 3 महिने ते कवर करून हेंच्यांनी तेजे वयर डांबरीकरण करूंक ना. कित्याक हे खंयचीच काम करपाची कॉन्ट्रॅक्टरांची ही पद्दत आसपाची ना. केबल अंडरग्रावंड जालो की तो सारको डांबरीकरण तेजो जावंक जाय. हेंच्यांनी इतलें मशीन हाडलां, जेट पॅचर मशीन, हें मशीन, तें मशीन, आजून ते लोक कित्याक थंय त्रास काडटात. आतां ती कॉम्पेन्सेशन एक्चुली काडूंक जाय एज पर ह्युमेनिटी मरे. ते पळय कितें जाता, गव्हर्मेंटचें काम, गव्हर्मेंटान रस्तो करता आनी तेंचे केन्ना केन्ना चूक जाता तेंचे कडेन, कॉन्ट्रॅक्टर आसता पळय ते खड्डे आसताले, ते हायवे तूं पळय, आतां पळय तूं हायवे पळय, फूल हायवे पळयल्यार मरे सारके एक लेवल ना. तेच तूं कर्नाटका महाराष्ट्र हायवे पळय मरे सारके क्लीन आसता, तेजे सिमेंट रोड आसा पळय सारके एकदम लेवल वयता गाडी. आनी हांगा गेल्यार तुका रोस्ट क्राय आसा पळय तशी गाडी हांगा जंप मारता हेजेर. ते सोड, आतां पणजेन तुका सांगपाची गरज ना, सगळ्यांक खबर आसा आतां कितें रस्त्याचें कंडिशन जालां पळय,
की ते कितले काम करू जाता कितले व्हडले गाडी गेल्या सगळे भितरूच दवरता कित्याक सकयल तेंचे मरे बेस ना आनी बेस ना ओके तितून आजून पयले न्हू आजून थंय मरे हे खुणगुल्या बसलेले आहात केन्ना कोण पडलो सकयल तेका जर माल लागले बाबा ते म्हणटा कितें बाबा बांबोली आसा तुका कंजप्शन सगळें मेळटा तुका खंय बट कितें ते लोकांचे कोण कोणाचे जाता पळय घात चुकून बाबा ओके आसा तो जितो आसा ओके बरें आसा तो मेलो कितें तेजे आनी सेकेंड थींग म्हणल्यार कोणाक माल लागलो पांय मोडलो आनी हात मोडलो आतां तेजे कितें तेजे कामाचे तो कितें काम करता पळय 15 दीस म्हयनोभर तेका कांयच गावना ते केन्नाय म्हाजे गोवर्मेंट आहा पळय बांबोली केन्ना केअर केन्ना तो प्रायवेटाक वयता तेजे पयशे कोण दिता आतां सगले सांगले न्हू वेवस्थीत गोवर्मेंट सारकी बीजेपी हितून सगळ्यांनी फेल जालेले आहा. गोंयचे रेंद्रांचे संघटनेचे वांगडी सोमारा दीस सांजेर मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंताक भेटले. संघटनेचे वांगडी नासलोल्यांक सरकाराच्या साबार येवजण्यांचो फायदो काडूंक ही संघटना जातीच्यो आनी हेर सर्टिफिकेटी दिता म्हूण तांणी मुखेलमंत्र्याचे नोंदरे काडले. संघटने आड जाता तितले बेगीन उपाय घेवंक वांगड्यांनी मागणी केल्या. फुडें आयकात. खंयच तें आमी आयकना म्हूण आमी लास्ट टायम येयले आनी जायत मेंबर येवपा आसले म्हण चड येवन फायदो ना जाल्यार थोडेशे मेंबर आमी घेवन येयले सरान आमकां बरें हें दिलें इन्शुरंस पूण तुमी म्हटलें त्या तुमी कोण म्हटलें ना जाल्यार हाल तुमकां जर प्रेस दिले जाल्यार हांव उलयत तो वय आसलो म्हणजे तूं हांव आसलो जनरल सेक्रेटरी म्हूण म्हाका केल्लो म्हूण म्हाका तें कोट रीच हांवें तेंचेर बडी मात्री सगळें उस्तीत रीच तेमी म्हाका एक मिटींग घेवन घेयली नानोतेला हॉटेलांत नानोतेला हॉटेलांत मिटींग घेयली आनी ती मिटींगेक कांयच वेल्यू ना नो एजेंडा कांय ना कांय ना कांय ना तें नासतना तें आसतना तेमी बाय फोर्स तेमी सगळें एकांतेका आपूण हें तें केलें आनी म्हाका भायर उडयलें म्हाका भायर उडयलें बेस्ट जालें कित्याक म्हाका तें सगळें उस्तू मेळ्ळें आनी हांव लोकां बरें आसा म्हाका तीं चोरपा नाका हें तें करपा नाका. फेक असोसिएशन चलयतालें म्हणटा फेक चलयता आजून चलयता तें फेक म्हणल्यार कशें कशें फेक फेक म्हणजे सर्टिफिकेट अदर लेटरीचे दिवन तुमचो जो असोसिएशन आसा तितूंतले तितून कोणूच ना पयलींचो फस्टा स्टार्टिंगच्यान जो असोसिएशन आसलो पळय हय तो असोसिएशनातले मेंबर्स जे आसले तेंचे ते मेंबर्स आनी आतां जो असोसिएशन आसा तितून कोण मेजॉरिटी कोण आसले जेन्ना आमी आमचे पांय ते माड काडून हांगा कोसयले आनी आमी बोटीर गेले भायर गेले गोवर्मेंट जॉबाक गेले सो तो बिझनस डावन पडले सगळें पडलें आमी मागीर आमचे पांय दिमोत्रीक आमी बिझनस खंय चलयलें एस टीच्या मनशान आमचें बिझनस चलयलें एस टी बिझनस चलयनाका तेमी लास्ट तेंकां मेंबर केले एक्झिक्युटींग गेले सगळें तेंकां गेले आनी आमचे मनीस चयता म्हणजे जेन्ना हांव भितर पडटा हांवें तो इश्यू केलो हें जावपाक जायना थोडे लिलीकर कशें म्हळ्यार रिन्यूवल ना लास्ट 50 इयर्स लास्ट टोटल 1965 रजिस्टर जाल्लें देर आफ्टर नो रिन्यूवल नथींग आमी बंद करपाक म्हणना आमी सांगलां कितें एक्शन घेवचें एक्शन घेवपाचें आनी आमी तेंकडे प्रेयर केलें जायते भाशेन लॅटर केलें डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्राराक केलें डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्राराक हें सुद्दां जालें क्रॉस कनेक्ट हें जालें हियरींग आनी डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रान एक ऑर्डर पास केल्या ती ऑर्डर तुमकां हांव दितां कितें म्हणून ती ऑर्डर पास केल्या ऑल गोवा टॉडी टॅपर एम्प्लॉय असोसिएशन रजिस्टर्ड इन द इयर 1965 रजिस्टर्ड नॉट 64 वेर इज ऑल गोवा टॉडी टॅपर असोसिएशन नॉट रजिस्टर्ड एनी वेर दॅट इज क्लियर कट ऑर्डर दाखयता आमकां वायट करपाक नाका आमगे असोसिएशन आमकां तेंच सांगलें एक एडॉक कमिटी काडया जें कितें रॉंग जालां तें तुमगे हें करया सोडया आनी बरे भाशेन चलया मुखार व्हरया तें रेडी ना कित्याक तेमी ऑलरेडी ते पयशे केन्ना दिले पसून आमी जायतो टायम दिलो आतां न्यू न्हू आमगेलें आमगे दोन वर्स जालीं आमी सगळें डिस्ट्रिक्ट रजिस्टरान तेंकडे सगळें मागिल्लें तेंकडे 2010 सावन ऑडिटूय दिवपाक रेडी ना ऑडिट दिवपा ना डॅट मीन तेंगे रिन्यूवल आनी हाडयलें तेंक सगले सगळो प्रूफ दिया ऑडिट दिया जेन्ना ओन्ली आपूण तुगे रिन्यूवल कर म्हणटा सो तेंकां आनी बेज ना तेंकां जायतो दिलो बरे भाशेन कॉम्प्रोमायज कोणाक एकल्या दुसऱ्या मनशाक सर्टिफिकेट दिलें न्हू तेका मेंबर करून सोडलो थिंगा आमचे प्रॉब्लेम जाला आमची वाट लागली थिंगा म्हणजे ओरिजिनल भुरगे आसा ते थिंगा आहा आनी दुसरे मनशे बेनिफीट घेवन फायदो घेवन गेले जॉबां आसा ते सयत बायलो आसा आमचे आमचे भुरगे तशें आहा. देवेंद्र गांवकर फॉर हेरल्ड टीव्ही. मोपा विमानतळाची सुरवात या वर्सातल्या जानेराची 5वी ताण जाली पूण ह्या विमानतळा खातीर आपणाची जमीन लुकसाण जालोल्यांक आजुनय ताचे जमनीचे मोल फारीक करपाचे उरला. त्या भायर खूप जाण आपणाची जमीन गेल्या देखून विमानतळार आपणाक नोकरी मेळटली म्हूण रावतात. आज त्या वाठारांतले तरणाटे एकठांय जाले आनी आपणाचे हुस्के उक्तायले आनी आपणाच्यो अडचणी फौलादीक रितीन सुटावी करूंक आमदारान आनी मुखेलमंत्र्यान मोदी पडचे म्हूण मागला.
आज आमदाराकडे येऊपाचे कारण म्हणजे आज जो मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट झाला वयर थंय खंय तरी लोकल लँड लुजर हांकां खंय तरी वगळून आज दुर्दैवाची गजाल कशी सांगपाची दिसता म्हणजे की आज आमी स्वता लोकल आणि लँड लुजरांनी थंय जो एक हाऊसकीपिंगची एजन्सी घेतलेली गेली चार वर्सां आमी काम केले थंयसर आमी भरपूर प्रयत्न केले आमच्या आमदारा थ्रू केले प्रवीण आल्लेकारा थ्रू केले त्यांच्यानी भरपूर ट्राय केली आमच्या खातीर आज आमकां जेन्ना 30/6/2023 ही आमची लास्ट डे आसतले काम करपाचे आमच्या भुरग्यांचे जे आमचे कडेन वयर एक 40 भुरगे आहा त्यांचे कडेन फाल्यां काम करपाची ऑपॉर्च्युनिटी नसतली त्यांच्यानी आज इतलो प्रेशर हाडून सांगला की सर आमी फुडें कितें करपाचें म्हणून आयज परतून एकदां त्याच आशेन आमच्या आमदारा कडेन येवन गेलो आयज सरान सांगलें की आपूण परतून एकदां तुमच्या खातीर सीएम सरा कडेन उलयता म्हाका इतलेंच कळना की आयज आमचो पेडण्याचो आमदार इतले उलोवन खडपडी करून सुद्दां आयज आमकां थंयसर जर जीएमआरान स्टँड मेळना जावं आमच्या सीएमा कडल्यान उलोवन स्टँड मेळना जाल्यार आमी पेडणेकारांनी आमच्या हितून आमच्या प्रॉपर्टीन जेन्ना हे प्रोजेक्ट जातात तेन्ना जर आमकांच चान्स मेळना जाल्यार आमी फुडें इन फ्युचर खंय वचप असोय प्रश्न येता आनी ह्या भुरग्यांनी कितें करप जेंचे आयज भुरगीं आहात इस्कॉलान वयतात आनीक कितें करतात तेंकां तेंचे खूब कितें कितें आमची फीज आसतली आनीक कितें आसतलें तेंच्यांनी कोणा कडेन म्हणून वचप आनी आमी तेंकां खंयचे आशेर सांगप की ना तुमकां आमी फुडल्या 2 काम दितले आयज आमकां प्रवीण सरान आश्वासन दिलां की आपूण उलयता तुमचें कितें लिस्ट आसा तें भुरग्यांचें हाडून दिया आपूण ट्राय करून तुमकां काम दिवपाचें हें करता आनी सीएमा कडेन उलोवन हांव इतकीच इच्छा व्यक्त करता की जें आमचें आनी तेंय सांगलां तेच्या बरोबर हांव सांगूंक इच्छिता की 30 जाल्या उपरांत जर आमकां कितें ऑपॉर्च्युनिटी ना जाल्यार सरांक आमी सांगलां की खंय तरी आमी रस्त्यार उतरले कित्याक दुख्ख हें सांगपाक आतां लास्ट आमकां रस्तो आमच्या पेडण्यान प्रोजेक्ट येवन पेडणेकारांक रस्त्यार बसप ही एक व्हडली लजेची गोश्ट आसतली आनी ते आमकां करपाक भाग पाडूं नाका कित्याक जी अपेक्षा आसली ती तुमचे कडल्यान आसली म्हणून आमी तेंकां क्लियर कट सांगला आनी लास्ट होप तुमचे कडेन आसा सीएमा कडेन आसा कित्याक लोकांक खातीर काम करप हेच उद्दिश्टान आमी ती कंपनी स्थापन केल्ली आनी त्या कंपनीक जर आयज सरकाराचो खंय तरी दुर्लक्ष जाता जाल्यार सीएम सरान तेचेर लक्ष घालून वेवस्थीत रित्या लोकांक खातीर न्हू आनी लोकल ह्या भुरग्यांनी खंय तरी एक एंटरप्रेनरशीप घेतलेली तेंकां सपोर्ट म्हणून आयज जर उतरां नात जाल्यार इन फ्युचर भुरगे खंयचेच फुडें सरोन कितें करूंक पावचे ना आनी स्वयंपूर्ण गोवा म्हणटात आनीक कितें म्हणटात जाल्यार ते जावपाक फुडें खूब मुश्कील आसा जेन्ना आमी खंयच्याच आमदाराचो सपोर्ट ना घेवच्या आदी बींग लोकल लँड लुजर म्हणून जो प्रकल्पान हात घातलेलो आनी कंपनी उबी केल्ली त्या कंपनीचो खंय तरी आयज मावळटी येता पळय तशी परिस्थिती जातली आनी आमी असो केन्नाच विचार करूंक नासलो आनी तो विचार ह्या हेचेर सरकारान बारीक असो न्हू बऱ्यांतले बरो लक्ष घालून कितें आहा तेचो 30 पयलीं निकाल लावपाचो ना जाल्यार ना हय जाल्यार हय कित्याक आमकां आशा आमच्या सरकारारूच आसा आमच्या सीएम सरार आसा तशेंच आमच्या स्थानीक आमदार प्रवीण आल्लेकाराचेर आसा आनी म्हणूनच तेंकां सांगून येयला जर 30 पर्यंत तुमचे कडेन जायना हेन फुडें जो कितें निर्णय आमी घेतलो तो तुमकां मान्य करपाचो पडटलो आनी तेंच्यांनी पॉझिटीव रिप्लाय दिला आनी त्या रिप्लायच्या आधारार हांव आयज हें सांगूंक इच्छिता की जे आमी कितें त्रास काडल्या भोगल्या तेचें आमकां फळ मेळना जाल्यार आमी फाल्यां सकाळीं रस्त्यार न्हिदले मेले सुद्दां जाल्यार तुमकां परवान आसतली नसतली आमी नकळे पूण 30 उपरांत आमी निश्चीत कितें तरी प्रयत्न करतले म्हणजे करतलेच. मकबूल मालगी मनी फॉर हेवन टीव्ही. मंगळार दीस पेनीच्या नागचार इब्रामपूरची उदकाचे मुखेल पायपलायनीक मार बसलो आनी ताका लागून 1000 उदक व्हांवून इबाड जाली. पेडणे वाठारांत लोकांक आदींच उदकाची अडचण चालू आसा. आतां उदकाच्या पायपाक मार लागला देखून पिंजरल्यान पांय कसो गांवच्या लोकांक आनीकूय त्रास सोदचे पडटले. मकबूल मालगी मनी फॉर हेरन टीवी.
15व्या सेंट एंटनी फेस्टिवल कप इंटर विलेज फुटबॉल टूर्नामेंटान कांदोली स्पोर्टिंग क्लब मोरगांव स्पोर्ट्स क्लबाक 2-1 गोलान हारोवन क्वार्टर फायनलान पावड्यार पावला. उमेदीचो खेळ आयतारा दीस ओसोड्डे मॉल मैदानांत जालो. Inasa Narona for Heron TV. Karmal Gatar Chalolya Dokecha Obstacle Maharashtracho Bodikar Cholovpi Badyache Motor Birankul Obstacle Sapadli Motor Rastyacher Gule Ani Rastyabhayar Vachun Kol Dongramodi Pottos Eklo Melo Ani Char Jadang Kor Mar Laglo Fullyan Yevpi Truckacher Aptona Jaung Motor Cholovpi Halchal Kottada अकस्मात मोटर दाव्यान गुले. A tragic accident at Karmal Ghat Kankona on Monday claimed one life and left four others seriously injured. The occupants of the car were tourists from Maharashtra. As per reports, the driver severed to avoid an oncoming truck leading to the car plunging into a gorge. Further investigations are on and more details are awaited. Bureau Report, Herald TV. आयच्या कोब्रापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टी व्ही कोब्रापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. उदीक कोब्रा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.